अरे विशाल, अरे इनास, अरे को काय रे? अरे हा, अरे बरो. आणि भायसान तू केन्ना येयलो रे? अरे 10 दीस जाले येयल्यार. आ ओके ओके. आणि येवदान तू खंय गेलोलो रे? अरे लोकांची पार्सल हाडलेली न्हू, ती दिवपाक गेल्लो. आ ओके ओके ओके. अरे तुझे क्रिसमस आणि न्यू इयर कशे गेले रे? म्हजे क्रिसमस आनी न्यू इयर एकदम बरें गेलें, पूण कॅरल सिंगींग मातशें माल म्हाका पडलें. कॅरल सिंगींग माल पडले म्हणजे? अरे वाड्या वाड्यांनी क्रिसमस कॅरल भोंवता न्ही, आनी तांचे मोदेकात क्रिसमस फादरूय भोंवता. आमगेर क्रिसमस कॅरल सिंग येयलें आनी क्रिसमस कॅरल सिंग जाले उपरांत क्रिसमस फादर मुयशी आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, चेड्या तुका कितें वीश आहा पळय ती माग म्हणलो. हांवें वोगोत करूंक ना. हांवें म्हटलें, क्रिसमस फादर म्हजी बायल म्हाका मरे सोतायता, बायल मरे म्हज्या तोंडाचेर थापटां मारता आनी म्हाका मरे जायते त्रास करता. म्हजे बायलेचे पाटीची म्हाका दुसरी बायल हाडून दी म्हटलें. आनी इतलेंच म्हणो नाका, अरे क्रिसमस फादरान म्हाका व्हडलो मारलो मरे. अरे तोंडाचेर थापटां मारली, पोटाचेर मुठी जात आनी म्हाका मरे बरोच मारलो. राव रे, क्रिसमस फादरान तुका मारलो आनी कित्याक? आमगे तो क्रिसमस फादर न्हेसोन आयलोलो न्ही, होय, ती म्हजी बायल. आ आ